पळय हो जावन आसा आमचो बाब पास्कोआल द चिकाली. तेणें पळय इतले तियात्र बरयल्या न्हू, खूब तियात्र बरयल्या तेणें. आनी तेणें नव्या नव्या भुरग्यांक माचयेर हाडल्या. इवन कॉलेज स्टुडंटांक पासून ट्रेनिंग करून आमचे कोंकणी पालकार हाडल्या. आनी फाटीं तेजो एक तियात्र पळयलो हांवें, आमचो गोंयकारांचीं दुकां कला अकादेमीन. आनी तो तियात्र हांव तुमकां सांगू, म्हाका इतलो म्हाकाच न्हू आमचे फूल फॅमिलीक लायक जालो. आनी आमचे फॅमिलीन एक धाकटो यंग मेंबर आहा, 10 years old गर्ल बाय नेम क्रिस्टल, तेका येयलेले. तेका ती पळय कॉमेडी इतली लायक जाली. तो टेडी बेअर घालून कॉमेडी करता, तें काडटा दुसऱ्याक दिता, तें काडटा तिसरो कॉमेडी जाता घालता टेडी बेअर, तें काडटा चवथ्याक दिता. इतली कॉमेडी तेका पळय लायक जाली. शी घरा वचून बसून तें एक्शन करतालें टेडी बेअराचें. मागीर तेका दुसरे तियात्र केले. तशेंच कॉमेडीत ना बेजार कॉमेडी म्हणजे एक्च्युअली पळय दुसऱ्या तियात्राक आमी येलेले तेन्ना तो प्रोफेशनल कॉमेडियन, तेजी हरशीं चड कॉमेडी आसपाक जाय आसली. पूण बिंग प्रोफेशनल कॉमेडियन तेजी तितली कॉमेडी बरी जावंक ना. वेरज पास्कोआल दी चिकाली इज नॉट ए कॉमेडियन एक्टर, बट तेजी कॉमेडी पळय तेणें घातलेली ती टू गूड. आतां दुसऱ्या तियात्रान तें बोरींग जालें तेका. आमचे धाकटुलें बाय क्रिस्टल वॉट इट इज काय म्हणलें बोरींग आनी अशें तशें. आनीक प्रोफेशनल हरशीं कॉमेडी करपी. मागीर मोबायल घेतलो आनी हॉलान गेमी खावता. कितें करतलें बावडे, कितें करतलो. आनी एक तियात्रा गेले, आनी 2-4 तियात्रां गेले. ते म्हणटा नो, आय वॉन्ट टू सी ओनली पीडीसी तियात्र. हांवें म्हणलें वॉट इज पीडीसी? पास्कोआल द चिकाली. कितें ब्रेन बरें चेडवाचो धाकटुलो. तेणें आनी तो फोटो आहा ते कडेन बुकांनी, तेजो गोंयकारांच्या दुकानचो फोटो आहा घेवन भोंवता. आय लायक ओनली पीडीसीच हे म्हणटा तियात्र. पीडीसी म्हणजे कितें आतां पास्कोआल द चिकाली. कितली तकली पळय भुरग्याची. आनी आतां खंयचेच आवडना म्हणटा. बरें, तेज्या उपरांत आनी एक तियात्र तेका आवडलेलो म्हणटा तो आमचो बाब इरिनेव पेरेराचो, इरिनेव गोन्साल्विसाचो आय एम सॉरी. तोय तियात्र तेका आवडलो. आफ्टर पास्कोआल द चिकालीचो आमचो गोंयकारांची दुकां, तेजे उपरांत आय एम सॉरी तियात्र तेका आवडलो. आनी त्या तियात्रांतले तेका ती सिनरी खूब आवडल्यो. बाब इरिनेव गोन्साल्विसान तेणें पळय तें पड्ड्याक स्टेजीचेर दाखयलें, उदक दाखयलें, डॉल्फिन्स दाखयलें. तें तेका इतलें लायक जालें. शी वॉज व्हेरी हॅपी. हे 2 तियात्र तेका सिजनल लायक जाल्या. आनी तितूंतलो आय एम सॉरी तियात्रांतले चड तेका लायक जालें म्हणटा तें एक बेबद्याचें. आय लायक दॅट बेबदो म्हणटा. बेबद्याचें पळय एक दुयेट म्हटलें तो. अरे बेबदो कोण रे? आमचो बाब आवेस पेरेरा. फर्स्ट टायम तेणें बेबद्याचें दुयेट केलें. बेबदो जावन सारकोच बेबदो रे, सारको बेबदो. तेणें एका आमच्या बेबी कितलें आवडलें तुका सांगू क्रिस्टलाक. सारको बेबदो. आय वॉन्ट टू सी दॅट बेबदोस सॉंग म्हणटा. बेबदो कोण आतां आमचो आवेस पेरेरा. तें कितें एक्शन केलां आवेस पेरेन बेबद्याचें. टू गूड. बरें, आतां हांव सांगता तुका आतां म्हाका कितें दिसता पळय तें. आतां पास्कोआल द चिकाली तियात्र पळयल्या, दुसरेंय पळयल्या, पूण तेजें पळय बरोवप आहा न्हू, तो सामको सस्पेन्स तेजें. आनी हें गोंयकारांची दुकां पासून तियात्र लास्ट तुका गमता, लास्ट पड्ड्याचेर. आतां तुमी म्हाका एकूच सांगा, आमी आतां नॉर्मल मनीस न्हू, तूं आनी हांव. आमी तर फाल्यां चीफ मिनिस्टराक शूट केलो. तुमकां दिसता आमकां सुटका आहा म्हणून? ना न्हू. जुईज आमकां कितें करतलो, फासी मारतलो, ना जाल्यार लायफ प्रिजन घालतलो. सारकें न्हू? आनी त्या चीफ मिनिस्टराक तर एक मेंटली रिटार्ड मनशान शूट केलो जाल्यार जज तेका फासी दितलो, लायफ घालतलो? ना. तो म्हणटलो मेंटली रिटार्ड आनी तो नको तेणें कितें केलां तें आनी तेका सोडटलो. दीस इज वन ऑफ द शो तितून तेणें पळय दाखयला व्हेरी ब्रिलियंटली. आनी तेजी पळय तियात्रान सगळे सस्पेन्स लास्ट पड्ड्याचेर हेजेर गमता तुजें तें. ही इज अ रियली सस्पेन्स रायटर. आनी आय थिंक आय डोंट नो हीज क्वॉलिफिकेशन, बट द वे ही रायट्स, he may be very highly qualified person. I don't know him properly. May be very high qualified person. The brilliantly to theatre बरयता, brilliantly, सामके too good. आनी सस्पेन्स ड्रामा तेजो आतां आनी एक तियात्र येवपाचो 2nd week of September. ताजें नांव जावन आसा
आतां आमचें कितें जातलें तेजें नांव जावन आसा आतां आमचें कितें जातलें. 2nd वीक ऑफ सप्टेंबर तो रिलीज जातलो. आतां हांव रावला सारको. आतां जून जालोच खबर, जुलय ऑगस्ट वयतले आनी सप्टेंबराचो 2nd वीक येतलो आनी आमी ते पळयतली म्हणून. आनी आमचे धाकटे क्रिस्टालूय रावला. आय वॉन्ट टू सी पीडीसीच तियात्र म्हणटा. कोण आतां पीडीसी पास्कॉल द शिकाली जाणा ते आतां नोट करून दवरला खंय तरी 2nd वीकान तो पणजे आसतलो म्हणून. आनी आगो बेबी तो पणजे न्हू, पणजे डेट अजून फिक्स करूंक ना. खंय तो मागीर सांगता नो इवन इफ इट इज समवेअर एल्स प्लीज टेक मी म्हणटा. कितें म्हणटलो तेका पास्कॉल द चिकालीचो तियात्र इतलो लायक जालो आनी आतां तें रावता. तेंच न्हू आमी रावता. केन्ना काय नेव तियात्र भायर सरतलो म्हणजे 2nd वीक ऑफ सप्टेंबर. आतां आमचें कितें जातलें आनी तुमी तो पळोवचो, सगळ्यांनी रावन तो पळोवचो. कित्याक ही इज वन ऑफ द बेस्ट रायटर, सस्पेन्स स्टोरी रायटर आनी ब्रिलियंट. तेजे आनी तेजी एक्टिंग तेजे पळय ते ग्रूप आहा न्हू तेंची एक्टिंग सुपर सुपर सामकें. इवन आय कॅन से दॅट प्रोफेशनल पासून ते न्यू एक्टर तेणे पळय घेतल्या, न्यू भुरग्यांक तेणे शिकोवन हाडल्या पालकार. प्रोफेशनल एक्टरांक पासून फाटीं घालता. देखून सगळ्यांनी तुमी हे पळोवपाक तयार रावा. 2nd वीक ऑफ सप्टेंबर. आतां आमचें कितें जातलें. सो फ्रेंड्स, थँक यू. ओके, बाय बाय, टेक केअर. डोंट मिस टू सी पीडीसीज तियात्र. पीडीसी म्हणजे पास्कॉल द चिकाली रे. कितें म्हणून इन 2nd वीक ऑफ सप्टेंबर रावया डेट पळोवन. एनी हाव फ्रेंड्स, थँक यू. टेक केअर अँड गॉड ब्लेस यू.